फोंडे फोंडे म्हणजे सध्या मायनिंगेची खाण जावन पडल्यात. हय, हो जो रस्तो पळयता तो आमी KTC बस स्टँड पोंडा हांगा सरलो. अशें स्वरूप पयलीं मायनिंगेक कोठंबी पाळी ह्या एरियेक करपाक मेळटालें. म्हाका दिसता आतांच्या PWD मिनिस्टराक हें बऱ्यापैकी खबर आसा. आतां हें स्वरूप गांवांनी वाड्या वाड्यार पावपाक लागलेलें आसा. अशे खड्डे आनी अशे रस्ते प्रत्येक गांवांनी किल्लता ते आमकां पळोवपाक मेळटा. फाटल्या दिसांनी ह्याच रस्त्यांचें डांबरीकरण जालें. पावस पडलो म्हणून रस्ते खंय व्हांवून गेले ही निमतां आयकपाक मेळ्ळी. परत ते डांबरीकरण केले तरी आसतना परत ते रस्ते व्हांवून गेले. आतां हितून मिस्टेक कोणाची? कॉन्ट्रॅक्टराची काय काम करून घेतल्या इंजिनियराची? CM सांगता सगळ्यांचेर कारवाई करतलो, पूण चवथ सामकी लागीं पावल्या. कारवायेची काय संकेत अजून मेरेन खंय दिसना. रस्ते मात व्हांवून वचत आसा. लोकांनी गणपतीक असोच येवकार दिवपाचो काय कितें असो लोकांचो मोठो प्रश्न निर्माण जाला. पळयात न्यूज डेलीचो ग्रावंड झिरो रिपोर्ट फोंड्या साकून. हो आमी रस्तो पळयतात तो फोंडेचो. फोंड्या अप्पर बाजार जंय पेट्रोल पंप आसा तेज्या सारको ऑपोजीट. पळयात कश्यो नाचत धोलत गाडयो वयतात ह्यो. आमी गणपतीच्या येवकाराक रावल्यात. होच येवकार काय आमी दितले असोत? सरकार आमकां अशाच पद्दतीन येवकार दिवपाक रावला काय? ह्याच रस्त्यान आमी गणपती हाडपाचो काय? लोकां मदीं प्रश्न निर्माण जाला. पळयात. नमस्कार येवकार. आमी आसा फोंड्या जो पेट्रोल पंप आसा अप्पर बाजारा कडेन. तेज्यान पयलीं आमी आशिल्ले जो न्यू बस स्टँड KTC बस स्टँड आसा थंय आमी आशिल्ले. थंयची परिस्थिती दाखयली. हो रस्तो जो आसा हो रस्तो जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान जेन्ना बांदलो तेन्ना परत पॅचअप केलो आसतना सुद्दां परत हो रस्तो जो आसा हो व्हांवून गेल्लो आसा. खंय तरी ह्या कॉन्ट्रॅक्टराचें लायसन जें आसा हें ब्लॅक लिस्टान घालपाची गरज आसा. आनी CMाक जर खरेंच जर लोकांचे गणपती जर पडलेले आसत जाल्यार म्हाका दिसता आमी आमच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता, कारण आमकांय खंय तरी आमी ह्या रस्त्यान भोंवता एज अ मोबायल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमी सांगपाक सोदता की हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा हाका खंय तरी ब्लॅक लिस्टान घालचो. कारण प्रत्येकाची आतां चवथ आसा, CMाची बी चवथ आसा. सरकारान 40 आमदार आसात, ते 40 आमदारांची चवथ आसात आनी चवथीक खंय तरी ह्याच रस्त्यान गणपती व्हरतले. आनी गणपती व्हरता आसतना हेवटेन तेवटेन हालोवन जर कितें जर इजा जाली आसत जाल्यार हेका जबाबदार मात खरेंच हे कॉन्ट्रॅक्टर आसतले. तेज्यान पेक्षा पयलीं हे जे इंजिनियर जे आसा हे आसतले आनी मागीर PWD मिनिस्टर आसतलो. बेगीतल्या बेगीन चवथीक थोडे दीस उरलेले आसात. बेगीतल्या बेगीन हे जे रस्ते आसा हे फोंडेचे रस्ते हे बेगीतल्या बेगीन सारके करून दिवचे अशें लोकांचें म्हणणें आसात. नाल्यार खंय तरी चवथ जेन्ना मुखार पावल्या तेन्ना खंय तरी लोकांक जे आसा फोंडेच्या रस्त्यार देंवचें पडटलें अशें सगळ्यांची मदीं चर्चा चालू आसात. पळयत रावात न्यूज डेली खातीर हांव दिनेश नायक.